सकयल शेत हा ते शेतांसून ते ओढून घेऊन येलो तो आणि ते आंबे पण हाडून तिने दवरलो ओढून ओढून. अच्छा खाल्ले. हा खाल्ले. बाई किने हाडले आम्ही इकडे किने बिबटो वाघ येयलो गाव आणि वासरू हय खाल्ले. हय 9:30 काल जेवला आनी प्रस्तुती बी आशिल्ली तेन्ना देवताना आमी पळयलो देवताना आनी सकयल जेन्ना गेलो आनी सकाळी सकयल गेलो तो सकाळी आमी उठले सकाळी उठले पळय जाल्यार ते गांव येयलो आनी म्हणून लागलो वासरू खाल्ला म्हणून जाल्यार फूल वासरू खावन उडयले तुमी आम्या पळोवनाका. अच्छा कितल्यांक येयलो बिबटो वाघ 9:30 सुमार जातली. राती हय खंयसून किने आतां बोरी कडसून सकयल देंवलो तो रस्तो रानांतल्यान रस्तो क्रॉस करून गेलो. रस्तो क्रॉस करून. हय ओके आणि मागीर गोट्यान येयलो. कोटेन ना सकयल शेतान ते वासरू बांदलेले ते तळी हा थंय उदकाची त्या सकयल शेत हा ते शेतांसून ते ओढून घेवन येयलो तो आनी ते आंबे पण हाडून तिने दवरलो ओढून ओढून. अच्छा खाल्ले. हा खाल्ले. ओके मागीर फॉरेस्टाक कळयले तुमी. त्या भावान कळयला ताका इन्फॉर्म केलें ते काय येयले ते पळय येयल्या. अच्छा तुमचें पूर्ण नांव. गणेश गाड. गणेश गाड. हेचे पयलीं केन्ना येयलो ना हांगासर. हांगासर गांवांत खूब कडेन आतां म्हणटात हांगा देंवलो थंय देंवलो अशें वचत थंय म्हणटा पूण हांवें केन्ना पळोवंक नासलें पूण काल हांवें फर्स्ट टायम पळयलो हांगा देंवता. तुमी पयलो स्वता. हय पळयलो स्वता हांव रस्त्यार हांगा उबो आशिल्लो हांव आनी म्हाजो पुतण्यो तेन्ना आमी दोगांनी पळयलो तो देंवताना. देंवताना पयलो तेन्ना कितें केलें पयलो तेन्ना. आमी पळयले आनी सायडीक सरले आमी थंय रावंक ना. अच्छा आनी आयज आमकां डेरिंग जायना जालें फुडें वचपाक न्हू. आयज केन्ना कळ्ळें तुमकां तें. आयज केन्ना कळ्ळें तुमकां. आतां वासरू खावन पळय सकाळी आमी पळयले पळय म्हाजो भाव चुलत आहा तो सकयल गेल्लो तेणी पळयल्यार ते वासरू खावन उडयला. खावन उडयलेलें पूर्ण खाल्ला. संदीप कितें जालें आमी आयकलां कितें बिबटो वाघ गांवान येयलो आनी वासरूक तुमच्या बांदलेले खाल्ला. ते वासरू थंयसर बांदलेले सकाळी येवन तेंच्यांनी हांगा वाघान खाल्ले. केन्ना येयलो बिबटो वाघ. रातचो 10च्या उपरांत 9 9:30 10. 9 9:30. हो ओके आणि वासरू खंय बांदलेले. वासरू म्हणजे आमच्या गोट्याच्या भायर बांदलेले शेतान. शेतान बांदलेले. कितल्यांक येयलो म्हटले. 10च्या आसपास आणि 10च्या भायर. 10च्या भायर पूर्णपणे खाल्ले. पूर्ण म्हणजे पोट तितले हे गेले पोटा कडल्यान पाय आणि तोंड सेपरेट जाली. सेपरेट जाले. सेपरेट म्हणजे तुजो बॉडी पार्ट एक उरलो बोन्स आसता बरा तो असो उरलो. अच्छा हेच्या पयलीं केन्ना येयलो तुमच्या गांवान बीन अशें. आमच्या गांवान येयलो मात तेन्ना खावंक नासले आमचे तो फर्स्ट टायम खाल्ले. फर्स्ट टायम खाल्ला. ओके मागीर आतां फॉरेस्ट डिपार्टमेंट येयले. आतां फॉरेस्ट कितें सांगलां तेंच्यांनी. ते आतां शोध शोध काडटा. आनी आतां ते पिंजरो घालपाचो. पिंजरो घालपाचो. हे मेळना बोकरो. अच्छा डुकर चडटा म्हणटा हे घालपा खातीर. सोडटात ते. ओके कितें सांग सोदता अशें आतां सद्याक लोकांक कितें एक मेसेज. तांच्या बिग्यान ते आतां हे करून जाय क्लियर करून जाय सोडून हे करून जाय. नमस्कार हांव साई प्रसाद कुबडे परत एकदा तुमच्या समोर सद्याक पावलेलो आसा आनी आतां आमी पावले वागाळे खैराट ह्या गांवान. वागाळे खैराट ह्या गांवान येवपाचें कारण म्हणल्यार आमकां एक इन्फॉर्मेशन हांगसर मेवली की काल राती 9 ते 9:30 सुमारास एक बिबटो वाघ जो आसा हो खैराट ह्या गांवान येयलो आनी रस्तो क्रॉस करून तो फुडें एक जंगल आसा जे शेत आसा थंयसर पावलो आनी थंयसर एक गायचे वासरू जे आसा हे शेतान बांदलेले थेट ताका तेणें आपल्या तोंडान घेतले ओढून हाडलो आनी मागीर फुडें व्हरोन ताका पूर्णपणे खाल्लेले आसा. ही गजाल जेन्ना सकाळी जो ओनर आसा गायचो ताका कळली तेंच्यांनी हांगासर धांव घेतली आनी पळयतात जाल्यार ते वासरू जे आसा ताका पूर्णपणे जे फाट आसा फाटींतल्यान पोटा मेरेन सगळे खाल्लेले आसा. तेंच्यांनी तुरंत फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक कळयलें आनी आतां फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे मनीस आसा ते हांगासर स्पॉटाचेर खैराट ह्या गांवान घटनास्थळी हांगासर पावलेले आसा. सध्या तेंची इन्व्हेस्टिगेशन आसा पळय ती चालू आसा. पुराय कितें अपडेट आसा हे ते गायचे वासरूचो जो ओनर आसा तेच्या कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया व फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडल्यान आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया की आतां हेचेर ते कितें एक्शन घेतले. कांय दिसा पयलीं म्हटल्यार एक 2 ते 4 दिसा आदी आमी पळयला शिवोले पत्तावाडो हांगासर सुद्दां एक बिबटो वाघ येयलेलो आनी तेन्ना सुद्दां फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे मनीस येयलेले. आतां तोच बिबटो वाघ खैराट ह्या गांवान येयला काय कितें सो हे सुद्दां आमी जाणून घेवपाचो सद्याक प्रयत्न करया.
पूण आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें की खैराट ह्या गांवांत 9 ते 9:30 सुमारार जो ओनर आसा त्याच्या भावान हांगासर पयला बिबटो वाघ जो आसा हो रस्तो क्रॉस करून वयतालो पूण सकाळी उठून पळयत जाल्यार शेतान बांदलेली जी वासरू आसा पळय ताका पूर्णपणे खाल्लेले आसा. आता फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे मनीस आसा आणि ते वासरू जे आसा त्यांच्यानी सद्याक ते पुरलेले आसा. सद्याक त्यांचो इन्व्हेस्टिगेशन हांगासर चालू आसा. आता आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करूया की हेचेर आता ते कितें कारवाई करतले, पिंजरो घालून दवरतले, ट्रॅप करून दवरतले, कितें अपडेट आसा पळय ते आमी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडल्यानूय जाणून घेवया. जो गायचो ओनर आसा वासरूचो त्याच्या कडल्यान जाणून घेवपाचो सद्याक प्रयत्न करतले. सो अशीच अपडेट तुमकां आमी खैराट वागाळे ह्या गांवांत एक बिबटो वाघ दिसला गेलो त्याच्या बद्दल जितली इन्फॉर्मेशन आनी आमकां फुडें मेळत रावतली तितली इन्फॉर्मेशन आणि अपडेट जी आसा आमी सदांच तुमच्या समोर घेवन येत रावतले. पळयत राव तुम्ही इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे, खैराट ह्या गांवच्यान.